रस्ते तशेच हेर प्रकल्पांच्या कामाचो दर्जो तपासपी एजन्सींनी बदल जातलो. नव्या एजन्सीची नेमणूक जातली. भौशीक बांधकाम खात्याची कामां लघू जातात. खात्याचो कारभार जाग्यार पडपाक आणखी एक वर्स लागतले. फुडल्या पावसांत रस्त्यांचेर फोणकुलां पडची नात अशी हमी भौशीक बांधकाम खात्याचे मंत्री निलेश काब्राल हांणी दिल्या. भौशीक बांधकाम खात्यात तांत्रीक कर्मचाऱ्यांचो उणाव आसा. अभियंत्यांची अर्ध्या परस अधिक पदां रिती आसात. रस्ते जाल्या उपरांत तांच्या कामाच्या दर्जाची तपासणी जाता. रस्त्यांची कामां बाबत केल्या तांचेर कारवाय जाल्या आनी फुडाराकूय जातली. तशेंच फुडल्या पावसा मेरेन रस्त्यांच्या कामाचो दर्जो सुदारतलो. त्याच प्रमाण हाचे फुडें रस्ते खणपाक मेळचे नात. आतां रस्ते खणपा खातीर सहजासहजी परवानो मेळचो ना. भौशीक बांधकाम खात्याच्या प्रशासना मदीं बदल जातलो. तशेंच भौशीक बांधकाम खात्या खातीर अर्थसंकल्पांत जितली तजवीज आसा तितलो निधी मेळपाक जाय. प्रशासकीय तशेंच आर्थीक मान्यताय खातीर कामाक कळाव जाता. ह्या विशीं हांव मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन चर्चा केल्या अशें मंत्री निलेश काब्राल हांणी सांगलें.